जाल्लेले कशें पळयता ऑल ओवर तुमी एज अ मिनिस्टर्स बिकॉज 18 डेज लेजिस्लेशन एक सगळ्यात व्हडलें अधिवेशन समाप्त जाल्लें आसा गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे बरें प्रोग्रेसीव स्टेट जावपाक जाय विकसीत गोवा जावपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे फावंडेशन्स घालपाक जाय तेजे व्हडले सेशन्स आनी सेशन्स जाता आसतना कसलीच गोश्ट कर्टेल करनासतना विरोधकांक पूर्णता स्वायत्तता दिता आसतना म्हणजेच विरोधक हे विरोधक माननासतना तांची सजेशनां ही आदरणीय मुख्यमंत्र्यांनी बरे तरेन घेतिल्ले आसात आनी बरें प्रोग्रेसीव स्टेट करपा खातीर आमकां म्हणजे लोकशाही कशी आसा ही आमकां पळोवपाक मेळटा की कोणाचेच कशेंच बुलडोज नासतना म्हणजे आमी 33 विरुद्ध 7 आसतनाय 7 जे आमदार आसात विरोधक आसात LOP आसा तांकां पूर्ण वेळ दिवन तांचे प्रश्न मांडपाची हें दिल्लें आसा कारण लोकशाही चलतली जर जाय जाल्यार आमकां विरोधक आनी सत्ताधारी हांचे मदीं एक ताळमेळ आसपाक जाय बरी सजेशनां घेवपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक अत्यंत खेळामेळीन ज्या ज्या जाग्यार जाय त्या त्या जाग्यार विरोध करपाचो बरे तरेन जाल्लें आसा अधिवेशन खूब बरें संपन्न जाल्लें